I had a very good hope. Yeah, when Girish had become president, I had a very good hope that Congress will do something. But I don't know what is happening with them. What he is doing right now? See, I left Goa forward Yeah, with that same belief what you had yeah, about Girish. I'm totally dejected, frustrated, and I can tell him, I can prove to him, and I will challenge him to come in a public debate. I'll prove that he is the first scouter Goa as Congress party has seen. You will see, as if people are saying he's loyal. What is loyal? He's politically impotent as everybody wants him. Yes. Remove the post and see when he just remove his post and see his value. This bugger has brought it to such a level and is creating further confusion. तो जो ऑडियो आशिल्लो तो ताजो वॉयस डब केल्लो प्रजनाचो वॉयस त्या हितून डब केल्लो काल सबंद म्हाका दिसता नॉट ओनली गोवन्स बट द एंटायर वर्ल्ड has seen and heard about one audio which is doing rounds in social media. एक ऑडियो क्लिप सोशल मिडियाचेर इतलो उजो असो स्प्रेड जाल्ले आसा नॉट ओनली ऑन फोन्स or WhatsApp but even on the Facebook it's trolling. आणि that audio, I'm sure all know it pretty well, that the chief spokesperson of the Congress party, the vociferous spokesperson म्हणटात पळय तो, स्ट्रेट फॉरवर्ड उलयता म्हणटात पळय तो, ट्राजानो डिमेलो, ताजो हो ऑडियो क्लिप तो एकल्या कडेन कोण पांडुरंग नायका कडेन उलयता तो व्हायरल जालो आनी तितूंत तुमी पळयलां आसतलें कितले उतरां कितें तो उलयला ती वायट उतरां इतली उलयल्या तांच्या पक्षाचे अध्यक्ष गिरीशाच्या अगेन्स्ट, तांचे पक्षाचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन कोण तो दिगंबर कामतीचे अगेन्स्ट आमकां ते आमचे कडेन आसा तो व्हिडिओ पूण आय एम शुअर दॅट एवरी वन हॅज सीन पूण आमकां वायट दिसता ती उतरां देखून तुमकां सांगपाक कित्याक इतलें ह्युमिलिएशन इतलें एम्बेरेसींग तो उलयल्लो आसा हे काँग्रेस पक्षाक ही लजेची गजाल जावन आसा. इट्स अ शेम to the Congress PCC President Girish and leader of opposition Digambar Kamath and of course to the Congress party. Whereas तेही तो जायते उलयला पूण तितूंत थोडेच हांव सांगपाक सोदतां. He spoke so much that to that level he spoke that ताणें डायरेक्ट सांगलां की लीडर ऑफ ऑपोजिशन जो आसा दिगंबर कामत खंय इज अ BJP एजंट म्हणटा तो. ही इज पेड बाय BJP म्हणटा तो. लीडर ऑफ ऑपोजिशनाचे म्हणटा एक रोल आसता आनी तुमकांय खबर आसा अ रोल ऑफ ऑपोजिशन लीडर इज to oppose whatever is wrong is happening. As tumka khabar asa, that is not happening because Prajan himself in the audio has told directly that because of Zaika case खंय ताजे हात आनी पांय बांदून दवरल्या म्हणटा तो. दुसरे तो सांगता काँग्रेस इज गॉन म्हणटा तो, टू द लोवस्ट लेवल गेला म्हणटा तो. तो सांगता की गिरीश जो PCC प्रेसिडेंट आसा आपूण म्हणटा स्पोक पर्सन म्हणून हेजे सकल काम केलें, एडवार फालेरोचे सकल काम केलें, कोण निर्मला सावंता सकल काम केलें, आपूण विलीचे सकल काम केलें, शांतारामाचे सकल काम केलें, ल्युझिनाचे सकल काम केलें पूण आयज म्हणटा सारकीच काबार जाल्ली आसा काँग्रेस पार्टी. तो आपल्या तोंडान थंय एडमीट करपाला आनी डायरेक्ट सांगपाला की जो हो अध्यक्ष आसा गिरीश चोडणकर एक ना एक स्टँड आसा, एक पर्सनॅलिटी देखून ना म्हूण सांगता आनी पळयात म्हणटा फाल्यां ताजी लिडरशीप काडल्यार ताजो स्टँड खंय आसतलो तो दॅट ही डजंट हॅव एनी लिडरशीप क्वॉलिटीज. आणि डायरेक्टली त्याने सांगला डायरेक्टली आय वॉन्ट यू ऑल टू नो गोवन्स वाय आय एम टॉकिंग ऑन दीस मुद्दो. हांव ह्या मुद्द्यार कित्याक उलयतां कित्याक इट वॉज प्रतिमा कुतिनो हे टोल्ड की हांगा जे काम करतात, कश्ट करतात, मरून काम करतात तांकां व्हॅल्यू दिनात ते. टिकेटीच्या टायमार ते बॅगां कोणा कडेन कितली आसा आनी कितले सांगवाद दिवपाक शकता, कितले बॅगां पावोवपाक जाता ताजेर तांचे चड आसता म्हणून. एंड आय हॅड सेड दॅट इन टुडे बाब ट्राजान डिमेलो in his audio has openly exposed them. त्याने डायरेक्टली सांगला त्या ऑडियो तुमचे कडेन आसतलो तो ऑडियो तो सांगता की टिकेट खंय घालपाक डिनाय करपा खातीर खंय गिरीशान खंय सोपटे कडल्यान पयशे घेतले, गिरीशान खंय जिता कडेन पयशे घेतले आनी बाबीक टिकेट दिली. दुसरे तो सांगता पर्रीकराच्या अगेन्स्ट. आतां गिरीश म्हणटा तो रावता फातोर्डा पूण पर्रीकराच्या अगेन्स्ट रावपाक ताणें खंय इतले फंड्स घेतले, CMचे अगेन्स्ट रावता पूण CMचे अगेन्स्ट रावन इतले फंडींग खंय पयशे घेतले आनी सगळे पयशे दाबले म्हणटा. ताच्यानच सांगता वी आर नॉट टॉकिंग देअर ओन चीफ स्पोक पर्सन हॅज एडमिटेड इट. पयशे सगळे भितर घातले म्हणटा. दुसरे तो सांगता गरज नाशिल्ले म्हणटा ती नॉर्थात म्हणटा तो MP टिकेटीक बसलो. गिरीश म्हणटा इज ओन्ली आउट फॉर मनी. थंय बसलो खंय तो
आनी सेटिंगां केली खंय एक खंय मिटिंगाक खंय ताच्या अगेन्स्ट उलयना कांय ना म्हणजे हॅन्ड इन ग्लावज थंय सेटींग केलें खंय पयशे घेतले फंडींग सो दीस इज वॉट द चीफ स्पोक पर्सन ऑफ द पार्टी सेड एंड ही इज एडमिटींग दॅट आपूण रातचो कितलो 3 देखून रावतालो हांव उलयतालो हांव एड्रेस करतालो तेजी एक चाव जेवण देखून मेळना आशिल्लें आसूं हो जावं म्हणून पूण हेणी सेटींग केलें म्हणून सो हेजेर सीत जाता दॅट यू नो इफ यू गो टू सी टुडे आय वूड लायक टू से दॅट स्केलिटन्स काँग्रेसाचे द स्केलिटन्स आर फॉलिंग आउट ऑफ द कबड ऑफ दीस काँग्रेस पीपल हे लिडर्सांचे सांगपाक सोदता हांव तुमकां हांव प्राजनाचें एक सांगूं सोदतां काल इतलें तांकां ह्युमिलेशन एंड एम्बेरेसमेंट जालें आनी प्रेसान गिरीशाक विचारलें वॉट यू हॅव टू से अबाउट द ऑडियो क्लिप जस्ट सी हाव खंयच्या लेवलाचेर तो गेलो तो सांगपालो ना आय स्पोक टू ट्राजन आनी इट इज डब्ड अरे खंयच्या भुरग्याक ट्राजन डिमेलोचो वॉयस खबर ना रे आनी तुमी उलयतात कितें रे तुमी इतली फटिंगपण करतात ह्या गोष्टीक तुमी फटिंगपण करताले तुमी इतले घोटाळा केले आनी पयशे घेतले ताजे आनी कितले फटिंगपण करता आसताले रे ही इज टेलिंग इट वॉज डब्ड अरे ट्राजन इज टॉकिंग ओपनली आनी ट्राजन आमकां सांगपाक नाका तुमकां देखून आमच्या मिडिया भावांक आनी भुरग्यांक खबर आसा तो एक फावटी स्टार्ट केले जाल्यार ताजे आनी मागीर फूल स्टॉप ना तो उलयत रावता आनी येस ही इज माय एक्स कलीग एंड आय वूड लायक टू टेल ट्राजन फॉर वन्स आय एम कॉंग्रेच्युलेटिंग यू बिग टायम डेट यू स्पोक युअर हार्ट आउट यू ऑलवेज टॉक रे तूं सदां उलयता पूण तुवें हितूंतल्यान कितें केलां तुवें आख्खे संवसाराक दाखोवन दिलें की हे काँग्रेस जे लिडर आसा हे नेते आसा ते आयज कसले झोलांत पडिल्ले आसा कोणा कडेन कोण सेटींग करून आसा आनी तांकां एक्सपोज केलें म्हणून हांव तुका कॉंग्रेच्युलेट म्हणूंक सोदतां दुसरें म्हणटात तें तुमी पळयलां आसतलें ट्राजना कडल्यान रोखडोच व्हिडिओ काडून घेतलो ट्राजन म्हणटा तो कितेंय उलयतलो जाल्यार इज अ स्पोक पर्सन तो उलयत रावता पूण हेका ट्राजनाक मागीर तेणी डॅमेज कंट्रोल करपा खातीर तेका सांगलें दिसता तूं सांग म्हणटा आपलो आवाज दी डब केला म्हणून ट्राजन बाबडो उलयता तुमी ट्राजनाची बॉडी लँग्वेज पयली आसतली ट्राजन नाल्यार असो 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 उलोवपाचो आय डोंट दीस दॅट करपाचो बट ट्राजनाची बॉडी लँग्वेज उगी आशिल्लो असो आशिल्लो 23 सेकंड्स उलयला तो बाबडो इट लूक लायक ही स्पिकींग अंडर प्रेशर ट्राजन यू हॅव सेल्फ रिस्पेक्ट एंड यू हॅव शोन इन दॅट ऑडियो प्लीज डोंट बेंड डावन टू दीस पीपल गोवन्स आय एप्रिशिएटिंग यू आनी दुसरें BJP एक फट मारताली आनी तांची बी टीम काँग्रेसीक फट मारपाल्या जेन्ना तांचे डेप्युटी CM आशिल्लो पळय कोण तो आसा तो बाबू कवळेकर ताज्यार घरांतल्यान रातचे 2 तो खंय आशिल्लो तो म्हाका खबर ना ताजे घरा आशिल्लो खंय आशिल्लो पूण ताजो एक व्हिडिओ आउट जाल्लो एक वल्गर व्हिडिओ आनी मागीर दुसरे दीस डॅमेज कंट्रोल करपाक तेणी सांगलें की ना दॅट इज लीक जालें म्हणून खंयचे हॅक जाला म्हणून मोबायल कोणें हॅक केला आसतलो म्हणून तेणी एक फटिंगपण केली तुमी बी टीम आयज गिरीश चोडणकर कितें सांगता डब केला आसतलो म्हणून अरे डब केला ते पांडुरंग नायका कडेन तो उलयला दुसरी गजाल तो फोन कितल्यांक आयला कितली वरां उलयला ते सगळे रिकॉर्डिंग आसा गट्स आसा जाल्यार गिरीशान पयलीं वचून FIR करपा जाय आशिल्ली FIR करपा आसली कंप्लेन घालून तुमी कोणाक पिशें करता डब म्हणटा आनी ते थंड करपाक नो आय एम रियली टेलिंग यू ऑल दीस काँग्रेसाचें म्हाका एक सांगपाक जाय हे लिडर्सांचें आयज हेणी जे काबार केल्लें आसा गोंय तुमी न्ही लोकांक सांगपाक सोदता तुमी चिंतात ते जेन्ना पयले इलेक्शनाक बशिल्ले तेन्ना तांचो बॅकग्रावंड कितें आशिल्लो तांचे FDs कितले आशिल्ले तांचे बँक बॅलन्स कितले आशिल्ले तांचे प्रॉपर्टीज कितले आशिल्ल्यो त्यो मातशें तुमी सोदात कोणीय जावं तो हांव भिना जावं तो लुईझीन फालेरो जावं तो दिगंबर कामत तो कोणीय जावं तुमी इवन गिरीश चोडणकर फॉर दॅट मॅटर हे जे आसा पळय तांचे पयलीं तुमी बॅकग्रावंड पळयात तांचे बँक बॅलन्स कितें आशिल्ले तांचे धंदे कितें आशिल्ले आयज पळयात आयज कोट्याधीश जाल्ले आसा आयज गोंयकारांचे हांकां पडूं ना हेंचे कडेन कितले बंगले हेंचे भुरग्यां कडेन कितले गाडयो मोटारां FDs आसा ते तुमी पळयात दे आर नॉट इंट्रस्टेड in taking up or fighting for Goans. Now Goans have to be smart and tell them when they come to their doorstep तुमचे आमकां दाखयात म्हणून तुमचो रिपोर्ट कार्ड दाखयात तुमचे FDs कितले आसात ते म्हाका दिसता असली एलिगेशनां जाल्यार समज PCC प्रेसिडेंटाचे पडटात की इलेक्शना टायमार फक्त वेल्थ घेवन तेणे फंडींग जाले भितर पयशे घातल्या दाबल्या म्हणून खंय तरी इन्क्वायरी जावपाक जाय दिसता म्हाका कित्याक बरे लोकांचेर रेट पडटात हांचेर कित्याक रेट पडपाक शिरी पडना हेणी खंय लिपोवन दवरल्या ते कळपाक जाय वेल हांव तुमकां सांगूं सोदतां आयज तेणी सीद केल्ली आसा की BJP आनी काँग्रेस एक आसा म्हणून कित्याक डायरेक्टली तेणें सांगलां की दिगंबर खंय सतीश दोंडाच्या आनी हेज्या हातींत खंय दिगंबराची केशेपडी सतीश दोंड आनी प्रमोद सावंत CM आसा ताज्या हातींत आसा खंय कित्याक जायका केस आनी सगळे ते हे भरिल्ले आसा ताका लागून सेटिंगां करून
तो हांव सांगपाक सोदतां की ए टीम आनी बी टीम कोण तें आयज गोंयकाराक कळून आयलां. तुमी आनी लोकांनी फटय नाकात आनी लोकांनी हेंय कळिल्लें आसा की सांगपाक सोदतां दॅट युअर वोट लोकांक सांगता युअर वोट फॉर काँग्रेस वील बी युअर वोट फॉर BJP. It will be the vote for BJP, and that's why we are telling you all that Aam Aadmi Party today is important, required in Goa, because only we can provide a way for Goa and Goans. हेंकां सगळे फटींगपण जाल्ले आसा. हे लिडर सगळे खंय तरी बसून आशिल्ले, लिपून आशिल्ले. 2017 साकून आमी झगडटालीं, रस्त्यार आशिल्लीं, पूण हे नाशिल्ले. आयज ते सडनली पॉप आउट जाल्यार. दुसरें तुमी पयलां आसतलें, दे आर शोईंग दॅट द हाऊस इज नॉट इन ऑर्डर. वाय एम सेईंग दिस दॅट द हाऊस इज नॉट इन ऑर्डर. तुम्ही पयलां आसतलें की तांचो इन्चार्ज जो आशिल्लो दिनेश गुंडूराव, सडनली ताका कित्याक काडून गेलो, सडनली ताका कित्याक ना केलो, तो तांचें आयकना जालो. कितें जालें आयज चिदंबराक केला. म्हणजे यू आर शोईंग की तुमी कितें तरी दॅट नॉट एवरीथींग इज ओके इन द हाऊस म्हणून. द हाऊस इज कॉलेप्स्ड, हें जाल्लें आसा म्हूण, काबार जाल्लें आसा म्हूण. आनी मेन म्हणटा तें तुमकां सांगपाक म्हणल्यार इफ यू ऑल सी इन दॅट ऑडियो न्ही, मातशें गोंयकारांक सांगता तो ऑडियो मेळटा जाल्यार पळयात. पयलें म्हणटा तो त्राजान न्ही तो तुमकां कळटलें. दुसरें म्हणटा तें दे इज लॉट ऑफ टॉक डन, मनी टॉक डन. चड पयशाचें उलोवप जाल्लें आसा की इतले पयशे घेतले, तितले पयशे घेतले, इतले दामले, इतले सेटींग केलें. सो दीस इज जस्ट अबाउट वन कॉन्स्टिट्युएन्सी, अबाउट मांद्रेम वॉट इज टॉकिंग. हेजे कडेन पयशे घेतले, बाबीक टिकेट दिली, कलपाक कुशीन दवरपाक गिता कडेन घेतले, सोपटे कडेन घेतले, आनी भाऊ कडेन सेटींग केलें, कुशीन रावलो, कांय उलोवना. सो यू ऑल इमॅजीन वॉट इज हॅपनिंग इन द अदर कॉन्स्टिट्युएन्सीज. अरे आयज लस तांकां तांचेच वर्कर्स, तांचेच भुरगे आयज झगडपाक कित्याक काम करता तांकां कुशीन दवरतात. एका हाडलो तेका हाडलो आनी ते आतां थंय फुसांव जावपाक ना. सो द काँग्रेस हाऊस इज अ डिवायडेड हाऊस टुडे. दे आर यूज टू दीस. तांकां फक्त इलेक्शना टायमार बॅगा कोणा कडेन आसा ताका टिकेट, ते तांची परंपरा जाल्ली आसा आनी अशेंच तेणें आपले सगळे साधिल्ले आसा. देर इज नो रूम फॉर यंगस्टर्स देर. आतां ते सांगतात न्यू फेसीस दितले म्हणून. लास्ट इलेक्शनाक लुईझीन फालेरून 2017 न्यू फेसीस करून क्लेफासाक टिकेट दिली, बाबाशनाक टिकेट दिली, हांकां सगळ्यांक टिकेट दिली. खंय गेले तुमचे न्यू फेसीस, यंग फेसीस खंय गेले? गेले मरे, धांवून गेले. सो दॅट इज वॉट आय एम ट्रायंग टू से. दे वील नेवर. दॅट्स वाय द गुड लॉट ऑफ काँग्रेस जे कार्यकर्ता आसा ते आयज तांकां सोडून कुशीन सरपाल्ल्या. दे गॉट ड्रिफ्टेड बिकॉज दे हॅव रियलायज द बिटर ट्रूथ. आनी लास्ट सांगपाक सोदतां राजन, you don't have to worry. Congratulations again, because you have really exposed and you have really shown the Goans who is the A team and B team. That B team is really the Congress party of BJP म्हणून. So हाजेर आमी लास्ट म्हणल्यार तुमी सगळे पयलां आसतलें कशें एक्सपोज केलां राजन बाबान. पूण खरें समज गट्स आसा जाल्यार गिरीश चोडणकराक हांव चॅलेंज करतां. टेक इट एज अ चॅलेंज फ्रॉम मी. गो इफ इट इज डब्ड नो. Go and do a police complaint. Let the facts be brought. Let the mobiles be surrendered. Let the crime branch do its work. I challenge you. लोकांकडे फटिंगपण करनाका. ही चड जाल्यार तुमकां एकच सांगपाक सोदतां गिरीश बाब, आयज लोक उलोवपाल्या की तूं खंय घराचे खंय टायल चेंज करीत रावता म्हणून. सो हांव मागतां, हांव सांगपाक सोदतां की तुमी खूब जोडले, तुमी खूब पयशे केले. पुरो आतां पुरो. आतां गोंयकारांचे मुड्डे लोकांक सांगता, गोंयकारांक सांगपाक सोदतां हेंचे फटिंगपणाक पडनाकात. तुमी तुमचे पळयात कोण काम करतलो, कोणा कडेन जाता. कित्याक इट इज यॉल. इट इज नॉट एनी पार्टी. दीस पीपल परतून सांगतात ओल्डस्ट पार्टी, ग्रँडेस्ट पार्टी, बिगस्ट पार्टी काँग्रेस. नो, ते खंय एक म्हणणें आसा, ते पोदेर गेले पांव गेले, ते तसली गती जाल्ली आसा. ते गेले. इट वॉज बिकॉज ऑफ द पीपल ऑफ गोवा that the party got some recognition, or because the people of Goa that BJP got recognition. It is you all. तुम्ही actual राजा. तुम्ही चितात त्या पार्टी सारखे घट्ट मते दवरात आनी चितात. आनी सांगला तशें ते तुमच्या दारान तेन्ना वोटींग मागपाक येतात तेन्ना तेंचे कडेन तेंचे बँक बॅलन्स मागात, FDs दाखयात म्हूण सांगात. मागीर कळटलें. देव बरें करूं.